राज्यात वचत थंय कोयराच्यो राशी पडल्यात. शारांत कोयर पिट्टालोच, पूण आतां गांवांत लेगीत हाजी समस्या निर्माण जाल्या. कोयर उडोवचो न्हय अशें बरयल्लो तकटो आसा थंयच नेमके हाडून कोयर उडयतात. पळयात महेश गोवेकाराचो रिपोर्ट. गार्बेज प्रॉब्लम आतां हितून पावल्लो आसा विलेजांनी, जे रोड सायड डम्पींग जे लोक करतात कचऱ्याचो तो आतां गांवांनी दिसपाक लागला. आमी सद्या पिळगांव पंचायत एरियेन आसा. आमी पळयता फाटल्यान बोर्ड, पंचायत उपाय केला आनी बोर्ड लायला की कोण ह्या एरियेन गार्बेज उडयतलो ताका 10,000 फायन. पूण ते 10,000 पळोवन सुद्दां लोक भियेना अशें दिसता. कित्याक तर हे बोर्ड लायला तेज्याच पोना लोकांनी खुबश्या मोठ्या प्रमाणान गार्बेज हांगा उडयल्लो आसा. गार्बेज हो प्रॉब्लम सॉल्व जावपा खातीर पंचायत तशेंच मुन्सिपालिटी प्रयत्न करतात आनी अशे बोर्ड घालतात. ताका कांयच लोक भियेनात आनी 10,000 फायन पडोनी म्हणुनूय गार्बेज हांगा उडयतात अशें आमकां दिसता. लोकांनी आपलें जें हें आसा तें समजोवपाक जाय आनी रोड सायडीर गार्बेज उडोवपाक जायना. आमी खुबश्या वेळार दाखयतात की उदकान रोड सायडीक गार्बेज उडयतात आनी सगळी घाण करतात. पूण पंचायत मुन्सिपालिटी उपाय करता, पूण लोकांनी आपले जे रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा ते समजून अशें गार्बेज हांगा उडोवपाक जायना. आमी पळयतात की पिळगांव ह्या वाठारांत जी एंट्री आसा पिळगांव पंचायतीची थंयसरूच मोठ्या प्रमाणान गार्बेज उडयल्ली आसा. तशेंच लागींच मुन्सिपालिटीची एरिया आसा थंय रोड सायडीक सगळे कडेन आमकां गार्बेज दिश्टी पडटा. अशे जे लोक उडयतात तांचेर कितें मोठे सामकी कारवाय जावपाक जाय, तेन्ना ती गार्बेज उडोवपाचें बंद जातलें. धा हजार फायन म्हणून आमी बोर्ड मारलेलो आसा, तरी पूण ते आपले तेच करता. आमी सकाळचे सुद्दां वचोन ट्राय केली कोण तरी मेळटा म्हणून पळोवपाक, म्हणल्यार केन्ना उडयता आमकां कांय पत्तोच लागना. न्ही, हे कोण उडयता अशें दिसता आतां कळना. लोक आतां कामांकसून येता वयता तेन्ना उडोवपाक शकता, भायले खंय रुमांक आसा तेवूय उडोवपाक शकता. आमी ते आतां कांयच कळयलें ना, पूण आमी फाटल्या एक 4 दिसांक आमी ट्राय करीत आसा कोण तरी आमकां मेळटा काय म्हणून. अशे बोर्ड कितके घातला तुमी? 4 बोर्ड सद्या घातले आमी. चारमानस, बागवाडा जंक्शनाच्या वयर थंय आसा, नारवा रोड आनी एक मस्जिद आसा आमची पिळगांव, थंयसर घातले आमी. लोकांक कितें सांग, तुमचे जर अशें जर तुमी जर कोयर सगळे उडयत रावले न्हू जाल्यार आमी इतली कितें तरी अशें गांवाक लागून स्वच्छ अशें करपाचें आमचें कितें उरलेंच ना कशें आमकां दिसता. कित्याक तर आमी इतले सदींच ट्राय करीत रावतले, लोक आपलो कोयर हाडून उडयत रावतली. गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, समृता खणगांवकर आनी सानिका नागवेकर.